शंकर नायक गोवा यूट्यूब चैनल। आम्ही आता तार रिवर जो आता ब्रिज आदलो ब्रिज जो बांधा चार म्हणे पले थंयसर आहात। आणि आज तो दीस एक खोशीचो दीस आहा म्हापशेकारांक, की म्हापशेकारांक तशेंच बस्तोडकारांक, मयड्याकारांक, तशेंच हालदनकारांक, की जो नेवो ब्रिज बांदला तेजें आतां ओपनींग आहा। आतां टायम जाल्लो आहा 6:10 जाल्या, आनी एक अर्द्या वरान ओपनींग जातलें। आमचो चीफ मिनिस्टर येता म्हापसा, आमचो जोसुआ MLA, तसोच आमचो हालदोन MLA कार्लोस येता, कितें तेंच्या खातीर ओपनींग जातलें। आयज ह्या ब्रिजा तो आमकां लास्ट डे, हो टॅम्पररी ब्रिज आसा तो। म्हजें नांव उमेश कुरगांवकर। म्हापशेकारां खातीर आयचो दीस हो सगळ्यांक एक बरो व्हडलो दीस आसा। तसोच आमचो नेबरींग कॉन्स्टिट्युएंसी जी आसा हालदोना सुकूर म्हण, म्हणजे पर्वरीम कॉन्स्टिट्युएंसीन, हे खुबशे तुमी आतां पळोवंक शकता। हांगासर ट्रॅफीक खूब जाता, कंजेशन जातालें, आनी ते डिकंजेशनाक लागून करपाक लागून हो एक नवो ब्रीज जाला। हांव पयलीं सुवातेर कॉंग्रेट करता आमचो आमदार जोशुआ पिटर, ताणें इनिशिएटीव घेतलो, तसोच हेल्प केलो आमचो, तांकां एक पूर्ण सहभाग दिले आमचो माननीय CM बाप डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच सगळ्या लोकांकूय हांव क्या आमच्या म्हापशेकारांक थंय सगळ्या नेबरांकूय कॉंग्रेट करता। कित्याक आयता जे जे डी हे ट्रॅफीक कंजेशन जातालें, सो आतां डिकंजेशनाक लागून एक बरें पावल आसा हें। आनी आतां थोड्या वेळान हो ब्रिजाचें उदाहरण जातलें, ओपनींग जातलें। आनी हो जो टॅम्पररी जो ब्रीज आसा तो आयज केल्लेलो सुविधा केल्लेलो, लोकांक थोडे मातशे त्रास जाले आनी ते सहन केल्ले म्हणून सगळ्यांचे आभार मानता।